जुवारी पुलाक वयर गेल्ल्या म्हणून ब्रेस्तारात दिसभर वावडी पातळी। दिसभर लोक खंयचो तरी पोन्नो ट्रॅफिक जॅमाचो व्हिडिओ सोशल मीडियाचेर व्हायरल करत सुटले। जुवारी पुलाक वयर गेल्ल्यान पुलावेल्या येरादारी बंद केल्या म्हूण मेसेज पातळत चल्ले। निमाणे उत्तर गोंयचो ट्रॅफिक डीवायएसपी धर्मेश आंगलेन असल्या वावड्याक बळी पडचे न्ही, जुवारी पुलाचेर कसलीच समस्या ना, येरादारी बरे तरेन चल्ल्या म्हूण स्पश्टीकरण दिले। वो एक फॉल्स प्रोपगंडा जाल्लो आसा आणि तसो काय इन्सिडेंट जाल्लो ना आणि हो एक पोन्नो व्हिडिओ सर्क्युलेट जाता। पॅनिक जावपाची कांयच गरज ना आणि सिच्युएशन म्हणजे नॉर्मल आसा, व्हेकल्स फ्लाय जातात। शिरोडे पीएससीतलो दोतोर विजेता नायकाक कासावले धाडला म्हणून थळावे बेजार। दोतोर विजेता नायकाक आसलो तसो परत शिरोड्या हाडचो ना जाल्यार गेटी भायर आंदोलन करपाची थळाव्यांची शिटकावणी। ब्रेस्तारा 30 लोकांनी हे विशीं पीएचसी भायर बोवाळ घालो। दोतोर विजेता नायक गरीब लोकांक बरी सेवा दिवपी। विजेता नायक डॉक्टर हे हेल्थ सेंटर आसा आणि ते हेल्थ सेंटरा तो जेनासतना खायनासतना कोणाकच इन्सल्ट करनासतना तो तपासून लोकांक धाडटा। गरीब हो दोतोर आमकां बरें करणार मनीस तर कासाले वचत, हो दोतोर ते लोक कासाले लोक ताका पांय पडोन जेवते। असलो दोतोर आमकां केन्ना मेळना म्हणून हें आमकां सांग म्हणजे काळजांतल्यान हांव सांगता। म्हणून आतां आमी मागता सरकारा कडेन हे कायद्याक न्याय दिनारो तो कोण ऑर्डर दिनारो म्हणून आमी सतीश राणे कडेनूय मागता की तुवें हे आमचो प्रसंग ह्यो आयकोचो आनी हो दोतोर हांगा दवरचो। आनी तुवें तर न्याय दिना, आमी तुगेल्या दारां येतले, सीएमाच्या दारां येतले, तो कोण डायरेक्टराच्या दारां येतले आनी न्याय मागतले। आनी न्याय जर तुवें दिना आमी हांगा दोतोरा खातीर उपोशण करून मारतले, उजो येवून दिवचें ना। आणि कारण कितें विजेता म्हणलो की सगळे जाणटे लोक हजर उडे भाशेन म्हणजे इतकी हे हॉस्पिटल नवं जें बांदलें आनी आतां इतकी कोटी खर्च करून त्याचो उपेग आयज हो डॉक्टर एक आसा विजेता, त्याचो उपेग आयज आमकां ह्या हॉस्पिटलांत दिसता। आमकां दोतोर हो जाय नाल्यार आमी उपोशना बसतले। फाल्यां आमी सगळे एक जातले, फाल्यां सकाळीं आमी सगळे एक जावन आमी भायर रावतले। फाल्यां हांगा येवन सगळे गांव येवन आमी हांगा रावतले। हांगा फाल्यां तेणी डॉक्टरां आपोवन डॉक्टरान आमकां सांगूंक जाय की तुमी फाटींग्याक आपल्या तेणी भितर ड्युटेक जॉईन केलो तेन्ना आमी वतले। आमी कांयच मोडतोड कांयच करपाना। डॉक्टर हांगा आमकां जाय म्हळ्यार जायो, कित्याक ह्यो डॉक्टर आसतना हांगा 200 लोक पेशंट येता आनी दुसरे आसतना हांगा 20 लोक जायना। हांकां चड काम पडटा म्हणून ह्यो नर्सी आहा पळय, ह्यो सिस्टरी, ह्यो हे मॅडम कोण आसा तिका पिनी मारतात आनी ताका ट्रान्सफर करून लायतात। तुमकां एक रिक्वेस्ट करता की हो जो डॉक्टर आहा पळय कायमचोच त्याची लायफ जो पर्यंत हांगा आसा तो पर्यंत आमकां ह्या हॉस्पिटलाक जायो आनी जर कोणी तेजेर आपत्ती हाडी जाय तर आमी ती सहन करपाची ना। हिंगा वखदी दितायची भायली दिवप सारकी न्ही आमकां जाणटेल्यांक। हिंगा येवपा जाय न्ही रे, सारकी न्ही। आमकां भायली दिता जाल्यार आमी भायली हाडटले, दोतोर विजय आसूं आमी हिंगा आसतले। शिरोडा पीएचसीची हेल्थ ऑफिसर म्हणटात दोतोर विजेता नायकाची बदली जावंक ना, ताका फक्त 15 दिसां खातीर कासावले डेप्यूट केला। Dr. Vijeta Naik is a medical officer with Primary Health Center Shiroda. He is only deputed by the Directorate of Health Services to Primary Health Center Kansaulam for a few days till the new medical officer joins there. Approximately 15 days I've been told. They will make further arrangements. That was 15 days will be. But he is deputed. He is not transferred. He will be back here. He will be back to Primary Health Center Shiroda. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू। मंगेशी विनयभंगाच्या केशीन आरोपी भट धनंजय भावे सशर्त जामीन मेळ्ळा। 30,000 बॉन्डार ताका जामीन मेळ्ळा। कोर्टान ताका आनीकूय कांय अटी घाल्या। मंगळारा तो फोंड्या कोर्टा मुखार शरण आयिल्लो। हाचे पयलीं ताचो अटकपूर्व जामीन अर्ज हायकोर्टान भायर मारिल्लो। घेवया एक कमर्शियल ब्रेक।